मगच्या बाबेने बापर बाई स्वदीस तुमका सर्वांग्या मिसच्या बलिदानाक वर्तो स्वागत मागता असताना काजरी जोड्या सो दीस आज आम्ही आचरण करता नव्यानं चवथो दीस आणि ह्या दिसा देवाचें बरेंपण आमी वाखाणून कारकान येवन उल्हास पडोवन उपकार बोडच्या खऱ्या मनान पवित्र इंद्राच्या नावी मिसचे बलिदान माया मोगान एक कुटुंब जावन आतां आमी आराम करुया. बापाचे आनी पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे हिस्सोवे आसो. तुमच्या हिस्सोवे आसो. क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो प्रत्येक दरान काजरी जोड्यानो तुमकां बोवा परबेची आप परगेट्टेची परब हांव मागतां. देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो मात्र न्ही ताणें हर एकल्याच्या जिवितांत जायतें बरेंपण करच्याक हर एक लागीं ताचो प्रकाश पांकोवच्या खातीर ते घराची परब ह्या आप परगटणेची परब म्हूण आमी उलयता ती आज आमी आचरण करता. देव ताचेंतल्याक मात्र न्ही हर एक लागीं मेळत जाय. ताची विचित्र कृत्या आमच्या मदें यथेश्ट मापान कार्यरूपी जाय मातनी आसता. आमची काळजां आनी आमची मनां सदांच देवा थंय एक जावन रावच्या खातीर त्या घरांनी त्या जेजूक केल्लो तो नमस्कार आनी ताची ती भेट आम्हा सर्वांकी वर्त्या तरान जेजू सांगात एक जावंक प्रेरीत करता. आज आमी देवाक लागीं सरता आसतना ह्या मिसाच्या बलिदानांत वर्त्या रितीर पात्र घेवंक आयती जावया. आमची काळजां मनां नितळ दवरूंच्या खातीर जेजून आमकां आपोवणें दिलां. सदांच नितळ निर्मळ काळजाचे तुमी जाया आनी ह्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवन सांगाता आमी म्हणया. हांव पातकी सर्पदरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनांचे तोंडांत सारून वायट आदर आनी बरें साणून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून म्हगे सदांच हांव खार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पर देवा लागीं विनातिकात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदेदा देवा आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक फावो. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत महिमा देवाकून सकी आणि शांती ताच्या येता संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्किंच्या राया सर्पद्वैता देवा बापा
आम्ही तुका नमस्कारता आम्ही तुका निर्वासता तुझ्यात वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता सुम्या येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या सुता सोनिया देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप हरताय आमची ताकद तू बापाच्या उद्यावाय आमची मागे मानून घे कित्याक पवित्रता सांगाले देवापाची मायेने जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आयच्या दिसात विवेकाने केत्राच्या उजवाडान सगळ्या पसां तुझ्या एकल्याच पदाची वळख दिली ताचेवर तुका आमी बावडटान वळखूंक पावल्या तशेंच एक दी तुझ्या मायमे अनमुखा मळ रोप रोप पळोवंक निरांतरी आनंद भोग आमकां पावय हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे जो क्रिस्त वरवीं तो करो दे तुझे पवित्र आत्मेजकपणाची येता आणि राजवर चलयता ससनाच्या ससना इजाया प्रवद्याच्या पुस्तकांतले वाचप ऊट परजळीत जा तुझो उजवाड आयला श्रेष्ठपराचे महिमा तुझेर परजळता पळय पृथ्वेर अंधकार विस्तारला आणि राष्ट्रांचेर काळो तरी तुझेर श्रेष्ठपर वयर सरता ताची महिमा तुझेर दिश्टी पडता राष्ट्रां तुझ्या उजवाडाशी येतात आणि राय तुझ्या उदेवाच्या परजळाशी तुझे दोळे उबार आणि भोवती दिश्ट लाय सगळी एकठांय जावन तुझेशी येतात पयस पयस तावन येता तुझे पूत आणि तुझ्या दुवांक हांडीर बसोवन हाडतात हे पळोवन तूं परजळीत जातली तुझे काळीज उडतले आणि रुंद जातले कित्याक दर्याची संपत्ती तुझेशी वाळतली राष्ट्राची ग्रेस्तकाय तुझेशी येतली खरी हिंडा हिंडानी येवन तुझो गांव भरतली मिद्यानाची आणि यापाची थारुणां करी भांगार आणि दूप हाडून शेबतावन सगळी येतली आणि सरेस्पराची स्तुती करतली देवाचे उतर है देवाचे उडुपकार अशी तो तुझे परचे नितीन सांभाळू दुबळ्या धाकट्यांक न्याय नीती काल सोलोन वरू तुझे मुखार सर्वेस्परा सर्वदा
देवाच्या दिसांनी न्याय नीत व्रती जाऊ संद्रे मासासर शांती शेकांशीक माळवो तो एका दर्यातावन दुसऱ्या दर्या पर्यान युप्रेटीस न्हंयेतावन प्रितुमीचे पर्यंत रासवोत सोलो तुझे मुखार सर्वेस्पुरा सर्वदा सर्राष्ट्रा तुझे मुखार सर्वेस्पुरा सर्वदा सर्राष्ट्रा. साम पावलून एफेसगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, तुमच्या हिता पसत देवान येदेवरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकून आसुयेत. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपीत मांडावळ म्हाका कळीत केल्या. आदल्या काळार खंयचेच संततीक कळीत करूंक नातिल्लो हो गूट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मारिफात भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. होच तो गूट सुवार्ते मारिफात जुदेवांसवें हेर जातींची देवाच्या दायजाची 6 वारीसदारां. तीं तेस्सांनी एकेच कुडीचे सांदे. क्रिस्त जेजुतीं देवान दिल्ल्या बासावण्यांनी तीं वांटेले. देवाचें उतार हें. देवाचें वडुपकार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. उदिले ते ताची निकेत आमी देखले आनी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आमी आयल्या. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वस्पोर तुमचे सोवे आसो. मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शारांत जल्मलो. तवळ हेरोद राजवट चलयतलो. जेजू जल्मल्या उपरांत उदें दितावन थोडे ज्योतिशी जेरुजलेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवांचो राय जावच्याक जल्मला तो भुरगो खंय आसा? उदेलें ते ताचे नेकेत्र आमी देखले आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्या. हे आयकून हेरोद राय सगळो घाबरलो आनी तेच परी सगळें जेरुजलेम. तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगात आपयले आनी क्रिस्त खंय जल्मोनसो आसलो ते विशीं ताचे लागीं विचार केलो. ताणें सांगलें, जुदेयाच्या बेथलेहेम शारांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयलेलें आसा, आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेथलेहेमा जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकूल हाती ल्हान न्हय, कारण तुजे ता उपजतलो एक फुडारी, इस्रायलाक म्हजे परजेक चलयतलो गवळी. तवळ हेरोदीन ताच्या ज्योतिशांक कुशीन आपयलें आनी ते नेकेत तांकां दिश्टीक पडली वेळ घडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेथलेहेमाक धाडलें म्हणून वसा आनी बाळकाची 17 सोदना करा. तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया, हांवें वचून ताका नमस्कार करीत जाय. रायाचें उतर आयकून ते भायर सरून गेले. तेदवा उदेताना तांणी पळयलें नेकेत्र परत्यान तांचे मुखल्यान वेतालें.
ते आनी शेकीम बाळोक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावले तें तांकां दिसलें. नेकेत पळोवन ते भोव चड संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून ताणें बाळकाक ताची आवय मोरये सांगाता देखलो आनी सर पडून ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरव्यांची जिलां उक्ती करून ताणें तांकां अर्पिल्ल्यो खाणिको भांगार धूंप आनी रक्ताबोळ. पूण हेरोदीस हरशी तांणी पाटी वचूं नये म्हणून देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्यान दुसरीच वाट दन आपल्या गांवांक ते पाटी गेले. देवाचे उतर हे बाळका जेजूच्या वरत्या मोगान हांगा जमल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो, आज आपरगटणेची परब आमी समरभताव. ह्या परबेक आमी म्हणटा देवाचें दर्शन जाल्ली परब. ह्या तेगा रायांनी येवन त्या जेजूक पळोवन आमी सर्वांक ताजेचें दर्शन आसगल्ली परब म्हणटा. आनी प्रत्येक तरान पूर्व देशांत ही परब क्रिसमस म्हूण आचरण करतात. त्या खातीर तुमकां कळीत आसल्या बरें रशिया आनी युक्रेनामध्ये जावचें तें झूज पुटिनान 36 घंट्या खातीर ताणें तें रावयलां. ताका आमी म्हणटा कदना विरामा म्हणून सीज फायर. कित्याक ही परब आचरण क्रिसमस जावन आचरण करच्या खातीर. मुखाचे न्हू आमकां देवान दिलें वर्तें देणें देवाचें दर्शन. हें दर्शन जाता आसतना आमच्या थंय खरो हुरूप आनी खरो उल्हास जावंक जाय. देवाचें दर्शन आमकां एकलेकी जालां. एकामेकाच्या दर्शनांत आमी देवाक पळोवंक आसा. त्या देखून चिक्कें बगलेंत आशिल्लें जी मुखामळां पळया आसा आयिल्लें तांकां पळोवन पळया एकामेका पळया. तुमी खाली मुखार बसून मात पळयलें एकामेकाची मुखां पळयनातल्यार आमच्या मिसाचो संभ्रम तितलो एक दाबाचीक म्हूण भोगाना धडोपटी. कित्याक आमकां एकामेकाची मुखां पळोवंक नाका. आमी खाली मुखार पळोवची वाचपी पूण आमी एकामेका पळोवचें कें संतोशान आसा जाय. मिसाचें बलिदान खऱ्या उल्हासाचें संतोशाचें आनी दाबाचीक तराचें मोगाचें न्हू. मस्त सिरियस रावो जाय म्हण कोणी सांगोना. न्हिदो नजो म्हूण सांगलां पूण सिरियस रावो नजो म्हण सिरियस रावो जाय म्हण आमकां सांगोना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, क्रोएशिया म्हणल्यार एक राष्ट्र आसा. ह्या राष्ट्राच्या लग्नाचे क्रिस्ती लग्नाचे संप्रदाय वेगळीच जावन आसा. आनी हांगा क्रिस्ती लग्न जाल्ले उपरांत सरमार पात्राब व्हंकलेक न्हवऱ्याक तांकां सांगना यू हॅव गॉट ए ब्युटिफूल फिटींग पार्टनर रायट पार्टनर म्हूण सांगना. ताच्या बदलाक तो म्हणटा यू हॅव गॉट ए क्रॉस. तुका एक कुरीस दिला. आतां पळय नाका तेणें तूं म्हाका कुरीस आसा घेवन कुरीस दिला म्हणटा. पूण कुरीस दिले उपरांत तो म्हणटा दीस क्रॉस हो कुरीस तुका दिला. त्या कुर्साचो तुवें मोग करूंक जाय. तो कुरीस तुवें सांगाता घेवन वचोंक जाय आनी त्या कुर्सा सांगाता तुवें जियोंक जाय. पळया तो कुरीस जाल्यार तुका हो मोगाचो कुरीस ताचो मोग करूंक जाय. ताच्या सांगाता जियोंक जाय आनी ताच्या सांगाता तुज्या सांगाता तुवें तो व्होवन व्हरोंक जाय. खंय सकट वता थंय सकट तो कुरीस व्हरोंक जाय. त्या देखून म्हूण दिसता आज कुरीस जावन न्ही एक मोगाची काणीक जावन तुमी जोडी सांगात आयल्यान जायतीं जाणां थोडीं जाणां येवन अनकोणा व्हड न्हय पूण जायतीं जाणां तुमी सांगात आयल्या. उपरांत कितें जाता पळया तांच्या संप्रदाया प्रमाणे लग्नाक येता आसतना सोलो आनी चली तांच्या घरा जावन येतात. व्हंकल आनी न्हवरो जावनच्या त्या सक्रामेंतां एक जावन ती बागला रावता आसतना घरा जावन एक क्रुसिफिक्स हाडटात. क्रुसिफिक्स हाडून ते काणकोण आसतना ह्या जाग थंय वता. ह्या जाग त्या कुर्साचेर बोवा परबायचे आशिर्वाद घालता आनी तांचे वयर पवित्र उदक शेणयता आनी ताचे उपरांत तांकां भितर काणकोण येता. आनी लग्ना सक्रामेंताचे बसवणी ते करूंक वता आसतना ती दोगांय एकामेकाक मुक्कामाळ करून पळयतात. ह्या दिसान जायतीं जाणां तुमी काजारा गेल्यात आनी थंय कितें म्हणटा आतां तुमची खुशी वय जाल्यार तुमी तुमचो उजवो हात कितें करात धरात. पूण हांगा तें सांगना. हांगा कितें करता ताचे बदला दोगांय क्रुसिफिक्स धरतात पयलें. ताचे उपरांत चली
आपलो उजवो हात त्या क्रुसिफिक्सा वयर दवरता, तिच्या हाता वयर नवरो सोलो ताचो हात दवरता आणि उपरांत ताणी बसवणी करता आसतना ह्या जाग आपलो स्टॉल आसा पळय तो तांच्या हाता वयर दवरता आणि ती सुखान तशें दुकान पिडेन तशें भलायकेन एकामेका माना लागतले मोग करतले आणि विश्वासी रावतले सरंगाल विश्वासी रावतले मोरा पर्यंत विश्वासी रावतले म्हणली बस ते दितात आणि ताचे उपरांत लग्नाचो दाबाजो जाल्या उपरांत तो कुरिस्ती क्रुसिफिक्स घरा व्हरतात, एक गांवराव पवित्र जाग्यार तो दवरतात आणि सगळी कुटुंबाची दस्तुरे प्रमाणे हर एका दिसा त्या क्रुसिफिक्सा मुखार दिंबी घालून मागतात, कुटुंबाचे मागणे ते करतात आणि अशें आसता तांचे कुटुंब आपुरबायताना मुखार सुरू येता. एखाद्या वेळार त्या कुटुंबांत कांय घुसपट गोंदळ जालो जाल्यार ती लॉयरा लागीं धांवनात, सायकॅट्रिस्टा लागीं धांवनात, पंचतकी करच्या लागीं धांवनात, या काउन्सिलरा लागीं धांवनात. ती वेतात घोव आनी बायल आपलो हात धरून थंय वचून क्रुसिफिक्सा मुखार दिंबी घालतात, दिंबी घाल रडटात, एकामेकाची काळजां जेजूक आनी एकामेकाक उक्ती दवरना बगसाणे मागतात. पळया बगसाणे मागतात आणि बगसाणे मागता आसतना इनवर्ड मुवमेंट म्हणटा आमी, भितर एकामेकाची काळजां पळोवचे मुवमेंट म्हणटा आणि ह्या वेळा ती बगतात ती जेजूची काकूत आनी जेजूचे बगसाणे आणि ताचे उपरांत तांची काळजां शांत समाधानान बरोवन दे स्पेंड अ पीसफुल नायट म्हणटात, म्हळ्यार शांती समाधानाची रात ती पाशार करतात. कित्याक तांचे थंय तो राग ना, हगे ना, दुस्मान काय ना, सगळी तांणी सोडचोड तांची काळजां उक्ती गेल्या देखून जेजून ती आपूण तांकां बरें केलां. उपरांत कितें करतात पळया म्हाका आपल्या भुरग्यांक सयत ती हर एका दिसा त्या क्रुसिफिक्सा लागीं वचोन क्रुसिफिक्साचे बेसांव तांणी काणकोक आसा. आपले भुरगीं अनबडटा बरी वचोन न्हिदचे न्हय, आपल्या भुरग्यांनी बरी जायचं म्हणल्या खातीर हर एका दिसा न्हिदोंक वेच्या पयलें तांणी त्या क्रुसिफिक्सा लागीं वचोन धिमिगाल मागोवन बेसांव काडोन ताचे उपरांत वचोंक. कित्याक ती बात येतात जेजू तांच्या जिवनांत तांकां सण सोडिना, तांकां किसनच भे तांकां ना. पळया कितल्या आपुरबायतारान हे क्रोएशियाचे लग्नाचो एक विधी आमकां ह्या बरी सांगता. पूण आमच्या जिवनांत आमी पळयलें जाल्यार कितें जाता न्हू, मोगाच्या व्हंकले न्हवऱ्यानो आनी मोगाच्या भाव भयणीनो आनी भुरग्यानो, तुमी दोगां काजाराच्या पयल्या दिसा सांगात आयिल्ल्यात. न्हवरो त्या वाटेन आयिल्लो जाल्यार व्हंकल ह्या वाटेन आयिल्ली जावंक पुरो, तुमचे वाटो दुसरो दुसरो आसात. खंय खंय जावन तुमी आयल्यात एकच वाटे जावन येवन, पूण लग्न जावन पाटी वता आसतना तुमी एकच वाटेन पाटी गेल्यात. कित्याक देवाच्या वर्त्या मोगान बरोवन लग्नाच्या सक्रामेंतान तुमी दोगांनय एक जावन तुमी गेल्यात आणि तुमी दिल्ली ती बसवणी केल्ली बसवणी तीच जावन आसा. क्रोएशियाच्या भुरग्यांनी केल्ली, व्हंकले न्हवऱ्यान केल्ली, सुखान तेजे दुकान पिड्यान तेजे भलायकेन एकामेका विश्वासी रावतले. हांव थोड्या दिसांक न्हय, कितल्या दिसांक? 10 वर्सांक. मागीर मोरा पर्यंत. अरे घट्ट सांगा कसे सांगे जाले तुमी, तुमच्या थंय उल्हास आसलेला मोरा पर्यंत फादर म्हण सांगा जाले. मोरा पर्यंत देवा अशें ह्या जागपणान तुका कसलो संतोष आपण उडी मारता. हांव कित्याक तसलो संतोष ह्या जागपणान बघ लग्ना जिवनान मोगाचें न्हू. आमी थंय बघता आसतना मोरा पर्यंत सांबाळटा आसतना तितलें इजी म्हण हांव सांगना, कश्टात न्ही, कश्ट आसात म्हण तुमी सोंड धांवल्या ते. आमची ह्या जाग्याची आवय बापाय सोंड धांवली जाल्यार आज आमी ह्या जागा आसतना तुल्या. आमची आवय बापाय कितले कश्ट आसूं न्ही, मोरा पर्यंत दिल्ली ती बसवणी तांणी सांबाळली जावन आसा. आणि अशें आसता मोगाचें न्हू. आमकां आपुरबायतारान देवान आमची विणसवण केल्ली जावन आसा. आणि हे आमी पळयलें जाल्यार उत्पत्ती ग्रंथ 2 अध्याय 18वी वळ आमकां सांगता, दादल्यान एक सुर्याचें बरें न्हय, बायलेन एक सुर्याचें बरें न्हय. त्या देखून दादले कडेन बायल्याक फ्रीडम दिलें. म्हणा लागलो देव वच तुका जाय जाल्ल्या की सुनाड न्ही सांगलें. सांगो ना सांगलें जाल्यार आमी कोणा इंत्यांगी मॅचीच जाता ना. आमची विणसवण केदाळे सारकी आसोंक आसची ना. ताच्या बदलाक देवान कितें म्हळें, तुका समज सारकी सगतीन हांव दितालो, हांव देव. पळया देव दितालो. आनी कितें केलें, देव दितालो म्हळ्यार मात न्हय, न्हिदन पडना तो.
त्या मनशाक ताणें न्हिदेंत घालें हातांक न्हिदेंत घालें ताचे उपरांत हळडार ताची एक बोर काडली आनी ताका मांस भरलें रगत भरलें उस्वास दिलो आनी ताच्या बोरीन रचल्या त्या स्त्रीयेक व्हरून आदाव मुखार दवरता आसतना पयले फावटी आदावन इतल्या सोबीत चलयेक पळयल्लें आदाव सिरी सुकलो उडी मारलो संतोशान आनी म्हणा लागलो कितें ही म्हज्या हाडाचें हाड हे म्हज्या मांसाचें मांस नारी तिका म्हणटाले कित्याक कोणातावन ताका तिका काडला नारातावन तिका काडला पळया नारी तिका म्हणटाले कित्याक नारातावन ताका काडिल्लें जावन आसता तुमी कितले जाणांनी तुमच्या लग्ना दिवसा तुमच्या व्हंकलेक अशें सांगलां तूं म्हज्या मोगाची देवान दिल्ली बावली म्हजी राणी आनी एका दोळो तुमी सांगिल्लें जाल्यार मोगाचें न्हू तुमची व्हंकल इतली अपुरबाय तरान मोगन पोटली ती आनी जाय तें बरें रांदून घालती आसली आजे कळो रांदिनान बरें ह्या तोंड पटली नंतर तुमची मिस्टेक आमकां सांगूंक नाका आजय तुमकां हांव कसा सांगोगाचें न्ही मीस जाल्ल्या उपरांत तुज्या बायलेक तुज्या नवऱ्याक भोव आपुरबाय तरान सांगचें देवान दिल्लो व्हरतो भांगाराचो कळो तूं गुलाब तूं कितें सकडी सांगूंक आसा सांगा लजे नाकात कोणा कोणा वचून सांगचें न्ही तुज्या नवऱ्याक आनी तुज्या बायले सांगाता तुमी सांगचें आनी अशें सांगतना मोगाचें न्हू आमचें थंय जाय तें बरेंपण उपजाता आनी थोड्यांक आतां एक न्हिदिल्ल्या दाळा पिरंगोवची संवय आसा तुमी काणो न्हू जावनाकात डॉक्टर डेंझेला लागीं आनी कोणा लागीं ताचे लागीं हाचे लागीं हाका घालें वायट पिडा सुरू जाल्या आबा म्हूण ताच्या बदलाक इल्लें तापोवन ना सांगा थोड्यांक हे संवय आसता कुशीची बोर खंय गेल्या म्हूण सदची आनी तशें आसतना तुमी ताका तापोवन सांगा हाळे तुजी बोर आंगात आसा हांव तूं म्हजो तूं मोग खरें आपुरबाय तरान आपुरबाय तरान चिडी जियोंक जाता मोगाचें न्हू आनी अशें आसतना देवान आमकां दिलें जायतें बरेंपण आमी आमच्या जिवनांत भोगूंक जाता तुमच्या लग्नाच्या बेसांत तुमी वांटून घेतली ती खाणीक जावन आसा वर्ती त्या देखून देवान कितें म्हळ्यार वाडा आनी चडा आनी संवसार बरा तुमच्या थंय देवाचो वर्त मोग ताणें प्रगट केला गोवा आनी बायल्या मदगात आसचो तो मोग देवाचो मोग ह्या संवसारांत ताणें रुपीत केला मात्र न्ही तुमच्या द्वारे ताचे रचनेची वाडावळ ताणें केल्या निजाकी तुमी बागी तुमचो लग्नाचो बेस आनी लग्नाचो सक्रामेंत भोव वर्त जावन आसा हो सेवेचो सक्रामेंत एकामेकाक सेवा करच्या खातीर मात्र न्ही रचण मुखार व्हरच्याक जावन आसा यू आर द को क्रिएटर विथ गॉड देवान त्या खातीर म्हळ्यार वाडा चडा आनी संवसार बरा म्हूण सांगलें आनी मगाचें न्हू डिवायन रिट्रीट सेंटर पडटांत हर एका बुधवारा लग्नाचे समारंभ आसा आनी त्या दीस बारीक गद्दाळ ते बारीक खुशी कित्याक कुमसार जाता कावन्सिलींग जाता एकामेकाचे सगळे प्रॉब्लेम आसले सॉल्व जातात आनी ते आसली काजरी जोडी जायतीं जाणां थोडी 50 थोडी 40 थोडी 25 थोडी 10 थोडी 1 थोडी फकत एका म्हयन्याची लग्न जाल्लीं ते आयिल्लीं आसात तांचे कडेन जायते पटी विचारचें आसा तुमकां ह्या लग्ना बेसांत एकठांयकान सांगाता दवरले कोणे म्हूण विचारल्यार ताणें म्हणचें आसा सॅक्रिफिशियल लाव त्यागाचो मोग फकत मोग न्ही त्यागाचो मोग त्या खातीर आमकां सांत पावल बोवा परबायतारान सांगता जेजून आपल्या पतीन इगर्जेचो इतलो मोग केलो की तसोच जीव ताणें वरयल्लो जावन आसा तिच्या बरेपणा खातीर आनी आज आमी पळयलें जाल्यार लग्नाची वितांत बायलेन आनी गोवान एकामेका खातीर जायतो त्याग आनी सॅक्रिफायस करतना देवाचो व्हरतो मोग थंय रुता जाता त्या देखून देव जावन आसा मोग म्हणल्यार कॅसेटींत एक बोवा परबायचें कांतार अशें आसा खंयसर आसा मोग आनी माय पाज थंयसर आसा देव सर्ग आनी संवसाराचो रचना देव जावन आसा मोग मोसर करिना मोग हांकार धरिना मोग पेलो कश्ट ताना केन्नाय संतोष पावना आनी की जायते आसा मोगाच्यान 1 कोरिंथियन चॅप्टर 13 वर्स 3 to 13 आनी हातूं आमकां कितें कळीत जाता की म्हळ्यार खंयसर मोग आसा थंयसर देव आसा खंयसर देव आसा त्या मोगान कितलो एक उदारपण आसा आनी तो बरो अमतोच्या मापांत एकामेकाक दिवंक आमी शकतले हांव आनी तसलो मोग
आमच्या थंय सदांच जियोवच्या खातीर जेजू लागीं आमी मागचे जावन आसा. तर आमच्या थंय आसलो मोग थोडे उणो जाता जाल्यार भियेनाकात मोगाचे न्हू. खाना शहरांत जेजू थंय आसलो, मोरी थंय आसली आनी थंय आसलें उणेपण वायनाचें आनी दाकासोराचें उणेपण जेजूच्या त्या हजारपणा देखून, मोरयेच्या हजारपणा देखून थंय भरती जालें. तुमच्या लग्ना जिवितांत थोडे मोग उणो जाला, हे आमच्या थंय बरो संबंध ना, रिलेशनशिप्स आर नॉट सो गुड. ह्या वेळार वसा पाटी जेजू लागीं सांगा ताका, सांगा हें जाला भरती कर दी आनी बरो नोम तो जमापाचो मोग दिवचो जावन आसा तो. त्या खातीर ते क्रोएशियाची लग्नां जोडे सदांच त्या क्रुसिफिक्स मुखार वचून मागताले. कोणा लेगीत आव्हानांतले आपल्या थंय कसलेय समस्या आयले तर ते पाका परिहार आसलो त्या क्रुसिफिक्स रुमकळच्या जेजू लागीं. कित्याक आमच्या वर्त्या मोगा खातीर तो कुर्सार मेल्लो जावन आसा आनी तो कुर्साचो गुर्त जावन आसा. आमकांय त्याच तो मोगांत सांबाळटा. आमच्या थंय उणो जाल्लो मोग तो भरती करून दिता. आनी आज आमी आमच्या जिवनान पळयलें जाल्यार जायते जाणां म्हणचे आसा, फादर द वन प्रॉब्लम इन मॅरेज इज द इगो. इगो म्हळ्यार हाम भाव म्हणटा आमी, हांवपण म्हणटा हांव पळोवंक गेल्यार. सेल्फिशनेस म्हूण सांगेत पूण इगो इज बेटर वर्ड. सो हाम भाव आनी हांवपण म्हण म्हजे देखून आयिल्ले देखून आज म्हाका सण सोडूंक नाका. म्हाका उडास येता. एका राणांत ते वाग आसलो खंय आनी वो वाग बारीक गरजेतालो खंय, बारीक रगासो वाग. सगळ्यांक काजार जातालें, मन जाती की हांव वागाक काजार जायनातलें. वो म्हणा लागलो खंय म्हजी गत कितें, प्राय जावन आयली आनी कोण दिता म्हाका चेडू. त्या दळा आतां आसात न्हय सरिकेचे मालीक आनी मालकीणो. ताणें आपयलें 4-5 जाणांक, येया म्हाका हे कोणाक म्हणी सोदून दिया पळय. वागाचो राग तांकां कळीत आसलें पूण सोदून गेली आनी एका राणांत त्यात वागाच्या रागा बरी आसली, वागीण आसली. वागिणीकी बारी राग. आतां जे मॅच जातालें झगडल्या तो कांय झगडोन म्हण चिंतू न्हू. सैरिकेच्या माल्यान सांगलें असले कडेन एक वागीण आसा, ती सोबीत आसा, बरी आसा, तुका जाताली. आनी वाग म्हणालो कंडीस जावन दोगांनी एकामेकाक पळयलें, सई गेली आनी तांच्या लग्नाचो दिवस नमेरलो. इन्विटेशन पुरो प्रिंट जालें, सगळ्या मन जातीक आपयलें. सगळे मन जाती पयस रावल्यात लग्नाच्या दिसाक. आनी वो वाग बरें कर सुरंग रावन बरें ड्रेस आनी करून इतलो बरो करून येवन आपल्या वागिणी खातीर व्हंकले खातीर राखोन आसा. व्हंकल बाई सरतना लेट जालो म्हण दिसता, इल्लो वेळ जालो. मन जाती पुरो पळयतात वागाक, लागीं येवंक कोणा की धैर्य ना. कित्याक म्हळ्यार वो इतल्या राग असो वाग कितें करता काय म्हण भियेलो. पूण पयस जावन पळयतात, राखतात केदाळा येता ही व्हंकल बाय म्हण. तितल्यार एक ल्हानसो उंदीर उडी मारून हळटार आयलो. हळटार येवन वागा लागीं वेतान उरले म्हणा लागले, वसनाका सायबा तुका चटणी करूंक आसा तो. हे सोडा बाय हांव पळयता म्हणा लागलो. आनी गेलो वागाच्या मुखार लावलो. वागाक शेक हँड करून म्हणा लागलो, कंग्रॅच्युलेशन माय डियर किंग, टुडे यू आर गेटींग वेडेड. कंग्रॅच्युलेशन, आय एम व्हेरी हॅपी. आनी तोय म्हणा लागलो, वाघ बारीक कुशेन पळोवन तासलो केदाळ येता आपली व्हंकल म्हणून आनी ताका म्हणा थँक्यू सो मच. आनी हाचे उपरांत वाघ बरो कुशेंत आसलें पळोवन ओ उंदीरलो वाघाच्या काना लागीं गेलो आनी कितें पुसपुसलो. हे पुसपुसलो तूं गोत्तो. वाघ इतलो फुलो नासलो, चप्पे जावन पडलो. हर एकले म्हणा लागलो, इतल्या ल्हानशा उंदरान ह्या इतल्या व्हडल्या रागाच्या वाघाक कसो इतलो सायलेंट केलो काय. आनी वो पिळी करून पळयता वाघ. सगळे म्हणा लागले मन जाती कितें केलें हाणें. आनी उंदीर वाघाक पडयल्या वाघा पळय लागलो, राव थंय म्हणा लागलो. आनी उठून पाटी आपल्या मन जाती लागीं वेता आसतना सगळे मन जाती धांवन आयलो. सायबा तुवें कितें केलें, कशें इतल्या व्हडल्या रागाच्या वाघाक अशें तुवें केलां. तो थंय पडला, निस्तें जावन पडला, सकत नातिल्ले बरें पडला. तुवें कितें केलें? हांवें कांय करूं ना, हांव गेलो कंग्रॅच्युलेशन माय डियर किंग, यू आर गेटींग वेडेड टुडे. उपरांत कानान कितें सांगलें पळय, तें मस्त सिक्रेट पूण तुमकां सांगता म्हणा लागलो. हांवें ताका सांगलें, म्हज्या काजारा पयलें हांवें तुजे बरी पुलोवन वाघा बरी आसलो, आतां काजर जाले उपरांत उंदीर जाला म्हणा लागलो. तुमचे मदें कोणेय वाघ आनी उंदीर जावचें नाका. कित्याक आमी कोणाकी डॉमिनेट करूंक येवना. कित्याक आयच्या वाचपांत आमी ते आज दुसरें काडल्यांत पूण आमकां दिल्या वाचपा प्रमाणे कितें म्हणटा गोताय,
तुम्ही एकामेकाच्या मोगान एकामेकाक गौरवान लेखूंक तुमकां आपणे दिला तर हांव भाव जावं दी हांव पण जावं दी ते आमकां सर्तीक गरजेचें न्ही मोगाचें न्हू ते सगळी सोड जाय लीव इट लेट इट गो त्या देखून आमी म्हणटा इन मॅरेजेस वेन द प्रॉब्लेम्स कम यू डोंट वरी चिंती नाका दॅट इज द एंड ऑफ मॅरेज म्हणून द प्रॉब्लेम्स इन मॅरेज इज ओनली अ लिटल बँड इल्लें बँड जायचें तितल्यान जाता बँड जाल्यार मात पावना मागीर ब्लेंड जायचें सांगता तेंच जेजू लागीं वता आसतना आमी आमकां ताणें ब्लेंड केलां पळय तशें तुमची मुदी पळया रेस्पेराची मुदी जावं दी एंगेजमेंटाची मुदी जावं दी ह्या जुबलीची मुदी जावन ती कशी वळल्या पळया ताची सुरवात आनी एंड तुमकां कळी जायना कित्याक तो मोग देवातावन सुरू जालो आखेर जावन सो देवा थंयच त्या देखून आमी करचो तो मोग एकामेकाचो बोवा पुरबाय तरान जेजूच्या मोगाक सरी केलो कित्याक तो एक सक्रामेंत जावन आसा आमच्या रेतीर गायली एकली चली तरणाटी ती रडोंक सुरू जाली कावन्सिलींग आयलं कित्या बाय रडताय कितें जालां काजर जावन 1 वर्स 8 म्हयने जाले फादर पूण म्हाका बघता हांवें ताचो तितलो मोग करूं ना कितें जालें ती म्हणा लागली सैरीक जातना हांवें म्हज्या माम्मी सांगलें म्हाका तो चेडो नाका म्हाका ताचें मुस्कर पळोवंक नाका तुमकां सांगता फादर रस पेरा म्हणसर ताचें मुस्कर सयत हांवें तकली उखलून पळोवना म्हणा लागलें तें घरचे फर्स करतात म्हणून पूण ते आलतारे मुखार आमी रावोन एकामेकाक बसवणी दितना कितें जालें म्हूण कळीत ना फादर त्या वेळा हांवें ताच्या दोळ्यांक म्हजी दिश्ट लायली आनी त्या वेळा म्हज्या आनी ताच्या मदें विनिमय जालो तो मोग म्हाका आज म्हजें कशें खांत येता फादर कित्याक हांवें ताचो तितलो मोग करूं ना म्हूण कित्याक सुरवेर ताचे दोळे म्हाका पळोवंक नाका जाले ताकाय पळोवंक नाका जालें तोय नाका जालो टुडे आय फील आय आर नॉट लव्ड हिम इनफ पळया आय आर नॉट लव्ड इन इनफ आणि तुम्ही मोगाचे न्हू एकामेकाचो मोग असो करी जाय की ह्या संवसारान दुसरो कोणूय तसलो मोग करूंक ना तसलो मोग कित्याक तुमचें काम कातरी जोड्यांचें मोग करचें खुटमां सांबाळचीं आपुरबाय तरान तुमच्या भुरग्यांक व्हड करचें आनी देवासपणान तांकां मुखार व्हरचें तुमचें कार्य जावन आसा स्टुडंट जाल्यार शिकचें ताचें कार्य जावन आसा ह्या जाग जाल्यार पवित्रपणांत घरांच्या गरजांक पावोन सक्रामेंताची भेटवणी करचें ताचें काम जावन आसा तर हर एका लग्नात जोड्यान तांच्या मोगांत आपुरबाय तरान तो वाडय जाय चड आनी चड दी जाय आनी आदवरी जायतें बरें म्हण जाता आज आमी पळयता त्या रायांनी काणी काडली जेजूक दिवंक आज आमचे कडेन काणी कसली आसा भांगार धूम रक्तबळ जायते पयशे जायतो जागो जायती आस्त बदीक इट विल नेवर कम फॉर युअर एड कितें गरजेचें पळया तुमी काजर जाल्ल्यानी 2 रिंगां दोळूत घाल्यान एंगेजमेंट रिंग आनी एक रिंग वेडिंग रिंग सिल्वर जुबली जाल्ल्यान 3 घाल्यान गोल्डन जुबली जाल्ल्यान 4 घाल्यांत उरिल्ली जुबली 60 वर्सांची 50 वर्सांची कोणी केल्या जाल्यार आनी थोडी रिंगां चड घाल्यान पूण हांव आज तुमकां अत्यंत पाटी धाडिना म्हाका एक काणीक दिवया म्हूण बघता कित्याक रायांनी दिल्ली खंय जेजूक हांवें धाडलें जाल्यार फादर इच्छीन तुमकां पाटी रित्या हातांनी धाडल्या म्हणटात त्याच्या बदलाक हांव 3 रिंगां तुमकां दिता सिंपल रिंगां आनी ती रिंगां काडून वचा तुमचें जिवन दादोशी तरां जियेया फर्स्ट रिंग इज कॅरिंग जतन घेवची एकामेकाची जतन घेवची आसात आमच्या मदगात जायती वळसल्ली म्हणयात म्हळ्यार सिनियर कपल्स कितल्या पळयता तांकां पळयतना हांवें म्हणचें शा इतले बरें जियेतात न्ही तर तोंडाक कित्याक इतले कश्ट जाल्यात काय म्हण बघचें ते तुमी तुमच्यातल्या तुमकां कळीत आसा कित्याक तशें जाला आनी ही उत्तर प्रायमन्सर बोवा पुरबायतरान जियेली तर तांकां आदार दिल्ले कोणें एकामेकाच्या जतनेन एकामेका जतन तांणी घेतिल्ली जावन आसा दादलो सीक पडटना बायलेन बायल सीक पडटना दादल्यान एकामेका सांगातपण तांणी दिल्लें जावन आसा आनी तें कॅरिंग फॉर इच अदर दुसरें रिंग जावन आसा बॅरिंग सोंसून व्हरचें वय एकामेकाक आमी उडी मारूंक जायना एकामेकाक वाग आनी उंदीर करूंक आमी जायना ताचे बदला आमी एकामेकाक सांगातपण आपणायला तुका समज सारकी सांगातीण आनी सांगाती हांव दितलो म्हणलो देव तुजें तें बरेंपण सदांच सांबाळटलो सोंसून व्हरा मागाचें न्हू थोडे फावटी सोंसणीकाय भोव वापरपाची येता कितेंय चडून जालें तोंडां दिलें उदक घाल आनी ओगेत रावा झगडूंक वचनाकात एक तेंब उदक भायर येवन वचो एक तेंब उदक भितर वचून वचो केदळ राग निवता मागीर गिळा नातल्या भायर उडया त्या दळा ऑटोमॅटिकली सोंसणीकायचें महत्व कळटा आनी द लास्ट रिंग इज शेअरिंग आमी घालें आतां म्हातारीं जाल्यार आनी घालें शेअर करचें हर एक लागीं बगणां आसात
हर एकल्यान ती भोगना वांटून घेवंक आसात एकामेका कडेन त्या देखून आमी कोणी रूख न्ही पातोर न्ही मनशा जमी आमी जियेत आसतना आपूण बायतारान शेअर करूंक आमकां आदार देव दिता एकामेकाची भोगना एकामेकाची चिंतमा एकामेकाचे कॉन्टॅक्ट्स सिक्रेट आमच्या लग्न जिवितांत दवरून घेनाकात कित्याक म्हणटात ए सक्सेसफुल फॅमिली लायफ विल नॉट हॅव एनी सिक्रेट केप्ट फॉर देमसेल्स ते केदाळय ताणें उक्त्यान एकामेका दवरूंक जाय त्या देखून आमी म्हणटा मिस्टेक इज ए सिंगल बुक सिंगल पेज रिलेशनशीप इज ए बिग बुक for the mistake one mistake because of one single page don't lose the entire book थोडे पटी चड उणें करता आसतना एकामेका सांगात येया एकामेकाचे बक्षण म्हाका कशें क्रोएशियन कुटुंब ती लग्नां जोडी आपल्या कुटुंबां सांगाता वचोन धीम भेर पडोन त्या क्रुसिबुसा मुखार आपल्या काळीज उक्ते करताले जेजू खातीर एकामेका खातीर बक्षाणें मागताले गी तशेंच आमी शेअरिंग करतना एकामेका खातीर बक्षाणें मागचें एकामेकाक आमची काळजां उक्ती दवरची आनी आपुरबायची जिणी जिवची कॅरिंग बॅरिंग शेअरिंग हे 3 रिंगाचे गिफ्ट इनाम तुमकां दिलां घेवन वचा खंयच्या रितीर ते उपयोग करतात तुमकां सोडुल्लें आनी त्या द्वारे तुमचें लग्न जिवीत आनी तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदान जावं दी देवाचें दर्शन हर एक आमच्या कुटुंबांत जावं दी म्हणून मागया आमेन सर्व उबे रवी आमचो बाबाट एका निजा देवा ते आमी विचारुया सतमंता देवाके सर्पदरा बापा सर्गाणी तुमच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्यास पुता आमच्या सुम्या जो पळयतात मेरे गर्भे संभोलो आमकां मरे थान सलमलो 5 पेलत घालताणे कसले ताका कुत्सा चडलो तो मेलो आनी ताका आनेके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्लो परतून जिवन जालो सर्गांत चडलो आनी सपदा देवाच्या उजव्या बसला थंय जिवांनी मेल्यांची मनसू करून येतालो सतमंता पळयतात कतोली पयस सभे भक्तांचो एकतार पातकाचे बक्षणे कुडीचें जिवन पण सश्टाचें जिवीत आमेन मोगाळ भाव भयणीनो देव आमच्या खातीर राखून आसा आमकां चलवसानुंच्याक आमच्या वर्त्या मोगा खातीर संवसार आयिल्लो तो सगळे आमची मागणी तो आयकता आनी ती संपूर्ण करच्या खातीर विनतेन ताच्या मुखार ती मागणी आमी दवरुया तुमची जबाब बापा आमचे मागणे ऐक बाबा आमचे मागणे ऐक बापा तुझ्या पुताची सुवार्ता प्रगट करच्या आमच्या पापा साहेबाक सर्व बिस्पांक याजकांक आणि धार्मिकांक भावार्थान थीर कर बाळका जेजूचो स्पर्श आपणावन तो सुदैवीक अनुभव भावार्थी लोकांक पाठोवंक तुझ्या आशिर्वादान तांकां भर म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे ऐक आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांतय तुझ्या पुता क्रिस्ताचो उजवाड परजळूं आनी तांणी लोकांचो हुस्को धरून निस्वार्थपणी सदृढ राष्ट्राचे प्रगती खातीर वावुरचें बरें मोन तांकां दी म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे ऐक तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक नजरेताच्या बागेवंत कुटुंबाक जल्माक हाडून आमची कुटुंबां तुवें पवित्र आनी आशिर्वादीत केलाय हे सत आमी जाणा जावन आमची कुटुंबां बागेवंतपणाची आनी सुवार्थेची उजवाडाची परजळीत नेकेत्रा जायशी कर म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे ऐक सोमेस्त युवा जणांक बरो फुडार विंचून काडूंक कृपा दी तांणी सोमेस्तांनी वायट सांगतींचेर जैत व्हरून तुज्या पुताक साक्ष दिवंक कृपा दी म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे ऐक सुवार्ते मरिफात आमच्या कुटुंबांनी आमच्या वाड्यांनी फिरगजेंत आनी समाजेंत शांती स्थापीत करची हातेरान जावन आमकां रुपीत कर म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे ऐक येवकरिस्ताच्या जेवणांत वांटिली जावच्या आमी क्रिस्ताच्या उतराच्या उजवाडान जियोन सुवार्ता परगडचे नेकेत्रा जावन आमच्या भावा भयणीतय जेजूक भेटोवन बाळूक जेजूक साक्ष दिशेन कर म्हूण मागता मागणे ऐक प्रत्येक तरान आमच्या कुटुंबांनी अशा वडिलांनी कोबायल जावं दी भुरगीं जावं दी सांगाता मेळोन परजळीत नेकेत्र सोदो प्रकाशनी उजवाड हेरांक पासरीसे करच्याक मात्र न्याचा हर एक क्रिस्ती बावरतान बाळकाजेच्या आशिर्वादें बरोवंक आनी आमची कुटुंबां भोव आपुरबायची मोगाची मायपासाची बावरताची आनी शांती समाधानाची करच्याक
देव आमच्या विस्तार आशिर्वादां घालून दी. सो जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. भावार्थिसो मेलो सगी आज्ञा कानी मोगाची मार्गाचीसू करया होते सगळीची आमची मुंड्या वायना बुस्तुरूपा चिनी आमची के पापा जीवनाचं तो मोका आमचे मुळेस तुका कृपया समर्पिता देवीची आमची कृपया समर्पिता देवीची आमची. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पते दाद्या बापा मानता तसले जा म्हणो मागात. सर्पते देवा आमच्या मोगाळ बापा, आज आम्ही तुका बेटो भांगार तुप आनी गणरस घेवन येवंक ना. भगार गोवा सोंड आनी ताका वायन या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्त तुज्या पुताक आमी बावडतां वळखता, तुजें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मी पोशणाक घेता. तर तुज्या पवित्र सभेच्या देण्यांचेर तुजे दाळ दीस घाल म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमच्या सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परातून उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासुया. वयचे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद आनी ससनाच्या देवा, सर काळे आनी सतय आमी तुका दिन वासोंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुज्या चेडवाचें सश्टी येवजण उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परसांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. आनंद पोत तुजो तुज्या आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो. ताच्या पण बसले आनी ताणें आमचे सैम नवे केले. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सरजळपरा सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन निरंतरे गायता. दळपाराचो सर्वेस्पर तूं सरकाणी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गे तुका जय. ओ सर्गे तुका जय जय. बापा, खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें,
ही तुम्ही जमेज घेयात आणि हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कांस नव्या आणि ससणी खरोळचे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे बसत आणि सुमेस्त मनशा बसत हें वारवतले. हे म्हज्या उगडासा करात. हो बावटा सगळं Gesù melo, Gesù जीवन सारा Gesù noyan येतलो. Gesù मेलो, Gesù जीवन सारा Gesù noyan yetolo. बापा जेच्या मरणाचा आणि पुन्हा जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो आणि चडोवची कांस तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूं आमकां फाव केले देखून आमी तुका आदीन वचता आणि जेची कुडान रगत आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पोवी सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बघेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनः जीवनपणाचो भवरूसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळ कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगादीन मेलेल्या समेस्तांक तुज्या परजळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समस्तांचेर दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां माये देवाचे माये सांगती बगेन दोन दुतां आनी सोर कळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगता तुजी मायमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापांक सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. सुमे जेजून भोव अपुरबाईचे प्रार्थना आमकां शिकयला. ते प्रार्थना भक्तीन सांगता आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्या पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवा. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवा. दया करून ह्या जिवितांत सवस्के आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या चडवंदार जेजू क्रिस्त जेणे बरो शान तेकतले आमकां तुज्या उदार काकुळतीत सर पातकांतली सुटय आणि सर आकांतांतली वाटय. सम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या दमदतामुळे तुमकां शांती दवरता आणि म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आणि तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमेची शांती समाधान आणि मायमोग सदांच तुमचे सोबे आसो. खऱ्या उल्हासान आणि संतोषान मोगाचो एकवटाचो संकेत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां. मुगेची भाव भयणीनो पळया आमचो जेजू क्रिस्त हाचें दर्शन आमकां हर एक लेगीत जावच्या खातीर ह्या संवसारांत खलतेपणान वापरबायच्या मोवाळ मोगान आमच्या काळजांनी येवंक अत्रेकसो जेजू होस हाच्या जेवणाक पेलेला आमी सर सुभागी. तुमचे भितर म्हाका पवना
पूण तुजे कसूत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंकून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. दुसरे कितेंची म्हाका नाका सोम्या, तूं जाय म्हाका. Sonia tूं दाकाची वाट आनी हांव ताचो फाटो, चिकून रावूंक शीक म्हाका. तुजी जियेता ताचे थंय तूं जियेता, सुगम सदांच जाता. Dreta soumia sentia tuca, Masare tanseda postai maca. Dustre kitishini makanaka soumia, tu sai maca. Dreta soumia sentia tuca, Masare tasda postai maca. Dustre kitishini makanaka soumia, tu sai maca. Una capita, moje sări tu postai, sări cecar moje zatai. Bad moje ke devote, tuje sări examce, ciye maka di bolgatai. Dreta somia semcha tuka, Masare tasda postai maca. Dustre kitishini makanaka soumia, tu sai maca. Dreta soumia sentia tuca, Masare tasda postai maca. Dustre kitishini
उदेंतीक सुमेचे निकेत आमी देखले आनी देणी घेवन आमी ताका भजन आयल्या. प्रार्थया. चेच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा विद्वाना पर्यंत आज आमी जेजू बाळकास सैमाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना तरी जिव्या भावार्थान त्याचे जेजू गुण्या वायनाच्या रुपान वळखला. आमचे भितर घेवन वेंगेला आनी आमचे काळजां ताका भेटयल्यान तेच पर्यंत जिविताच्या सगळ्या कडेतांनी आमचे भावार्थाची नजर जेजूचेर आसूं मोगान ताचो पाटलाव करूं. जेची वाट आमच्या क्रिस्ती भाव भयणीक आमी दाखोवं शेकी एक दीस आमी सगळीं सरकार ताच्या परसळीत सुकेस्त जावं तुका आदीन वाचूंक पावो. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. दयकन बसात. आज नोवेनाचो 4थो दीस आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा वाडा सडा आनी संसार बरा काजारी जोड्यां खातीर आनी काजारी जिविता खातीर मागचो आयचो दीस. आयचे मिसाचे बलिदान भेटयल्ले प्रधान याजक जावन आसात बाप रिचर्ड कॉड्रस कापोजीन मेळाचे याजक. हांगासर येवन हे मिसाचे बलिदान भेटोवन भोव अर्थाभरीत काजारी जिविता विशांत ताणें नियाळ आमकां दिला. आनी बेसांव दिवच्या फादर रिचर्ड तुमकां जेजू बाळकाचे आशिर्वाद आमी मागता. तुमच्या याजकी जिवितांत आनी तुमच्या याजकी मिसावांत सर बरें आशेता आनी जेजू बाळकाचो सांगातपण तुमच्या जिवितांत आशेता. सर बरें जावं दी. थँक्यू फादर. 6 भेटवणी केले याजक जावन आसात बाप आश्वत बाप दीपक थॉमस आनी बाप रिवन तेगे कार्मेलीत याजक. तुमकां देव बरें करूं. ह्या मिसाच्या उपरांत जर तर कोणाकी कुमसारां जावंक जाय तर आमच्या इगर्जेच्या फाटल्या कुशिल्यान वा स्टॉलाच्या फाटल्या कुशेन याजक कुमसारीर बसल्यात. कोणा कुमसार जावचें मौन आसात तुमी वचून कुमसार जावचें. तशेंच मीस जावन सकडा लागी खालती विनंती जेवण तयार जाला. आमच्या दाव्या कुशीन आसल्या ते स्टॉलांत जेवण आसा त्या देखून सर्व लागी खालती विनंती जेवण स्विकार करनच घरा वसाचें म्हणून सकडा लागी विनंती. तशेंच आज सांजेर हांगासर मिसां आसची नात. दयासिजेच्या माटार येवकरिस्ताचो पुरशांव आज सांजेर मिलार फिरगजीतान प्रारंभ जाता. ह्या निमती सर्व क्रिस्तांवांक प्रत्येक जावन ह्या सिटी वार्डाच्या सर्वांक ह्या येवकरिस्ताच्या पुरशांवाक सर्वन पात्र घेवंक आपोवणें आसा. ह्या निमती ह्या आज सांजेर 4 वरांचे मलयाळम मीस 5 वरांचे इंग्लीश मीस 6 वरांचे कोंकणी मीस आनी 7 जावन 15 मिनटाचेर आसचें कन्नडा मीस आमी रद्द केलां. नेक्स्ट मीस 1 वरांचे मीस आसतलें. आनी हाज्या निमती तुमकां सर्वांक ह्या दियेसीच्या माथ्यार जावचे येवकरिस्ताच्या पुरशांवाक वचोंक आपोवणें आमी दिता. मीस जाले उपरांत म्हज्या दाव्या कुशीन एक स्टॉल आसा. जर तर कोणाकी मिसान दिवंक जाय तर वा फेस्ताच्या भोवतीन कांय तुमचो आदार वा कुमोक दिवंक जाय तर तुमी थंयसर दिवचें. आमचे ह्या जाग थंय आसतलें. तशेंच आमच्या स्टॉलांनी आमच्या ह्या फिरगजीस आमच्या ह्या पूर्ण शेताचो नामान बाळक जेजू अधिकृत पत्र आनी तशेंच बायबल डायरी थंयसर आसात. जर तर कोणाकी जाय तर तुमी घेवचें आनी एक नदर आमच्या स्टॉलाचेर घालची. फाल्यांचो दीस परगांवांत आसलेल्या आमच्या भाव आनी भयणी खातीर भेटयलो दीस. जायते आमचे कुटुंबाचे सांदे भायल्या गांवांनी वावर दिवन आसात आनी कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर कुटुंबाच्या कारणा खातीर आपले घरदार सांडून पयसल्या गांवांत वावर दिवन आसात. तांच्या खातीर मागचो आमचो कायदो आनी फाल्यांचो दीस परगांवांत आसल्या हर एकल्या खातीर आमी मागचो दीस. त्या देखून आमच्या कुटुंबांत कोणी आसा तर आमी सांगाता येवया आनी सांगाता मागया तांच्या बऱ्यापणा खातीर. तुमकां सर्वांक बरें मागता आनी जेजू बाळकाच्या आशिर्वादान सर उबी रावया. सर्वेस पर तुमचे हिस्सोवे आसो. संभ्रमीक आशिर्वादा खातीर आमचे तकल्यो भागोवन आमी देवाचे आशिर्वाद घेवया. देवान तुमकां काळोखांतल्या आपल्या विचे दिवस जोडाक पयल्यान तो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी तुमचे काळजां बाबार्थान भरोशान आनी प्रिती मोगान तीर करो. काळोखान पडलेलो संवसारात जेजू क्रिस्त आपल्या प्रकाशान उजवाडायता. तुम्ही विश्वासान ताचो पाटलाव करतात तर तुमच्या भाव भयणीक तुमी उजवाड जावच्या तसो तुमचे क्रिस्ती जिवीत परजळीत करो.
नेकेतच्या उजवाडान विद्वानांनी जेजूक उजवाडाच्या उजवाडा सोदलो आणि व्हडा संतोषान वळखिलो तसे ते संवसारी पैसमतस तो तुमकां रोपरो पळोवंक मेळ्ळो आणि सर्पद वेदाधे बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो देवाचें दर्शन हर एक घडी तुमच्या वैयक्तीक कुटुंबांत आणि समारा भोगूंक वचून येयात ख्रिस्त शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावंचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी जेजो मनशाचो इस जावन शियलो सहतरांच्या घरसांनी तो मनशा पावलो पिडा गुणकान दैवीक वॉयस म्हणलें नांव ताका पावो जालें नेणारा सुकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हण नांव वाडलो आतां जेजो पवित्र बाळपणांत हांव हे मनशाक तांच्या सर घरसांनी तो पावता प्राग असो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता सगळे आमच्या कुटुंबाची काजरी जोड्यांची भुरग्यांची हर एकल्याची ते सावा ह्या वेळा बाळकाची इच्छा परत्या मोगाक आमी सरी करया तस आमकां जाय जाल्यार बरेंपण दितालो कसली ती ते सावा सगळी संपण करच्याक तसो बाळक जेजू आमच्या सांगाता आसा सांगाता म्हणया ए भगवान जेजू बाळका तुजी सर पदवी अज्या पितरान आमच्या बाबा सगळ्यांच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारान जावं नमान मेरे कृपे मरेले समझी ये संगता श्याम ता तो सदे आंसरे फाळू जगुस चेंजेजो आणि देवाचो पोतो मनीस जालो नमान मेरे कृपे मरेले समझी ये संगता श्याम ता तो सदे आंसरे फाळू जगुस चेंजेजो आणि देवाचो पोतो मनीस जालो नमान मेरे कृपे मरेले समझी ये संगता श्याम ता तो सदे आंसरे फाळू जगुस चेंजेजो महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आणि आयक आमचे मागणे हे अजापाच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजाचेर एक काकुतीचे दिश्ट घाल म्हण तुज्या मुखार सर पडोन आमी मागता तुजे इतले बिरमतेन बरयलें मोवाळ काळीज आणि इतल्या आत्रेगान मागचे कृपा आमकां दिवं दी काड आमच्या वयले सर कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमोग आनी बुजावण आमकां धाड बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णच्या सदां सर्वदा आमेन ए पो उदार बाळक जेजू तुज्या मुखार आमी सर पडटा तुवें आमकां दाय केले त्या व्हडा उपकारा खातीर आमी आर्गां भेटोवंक आमी आयिल्ल्या तुज्या काकुती आमी वर्णितल्या तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमचे सगळे पातयेणी तुजेर आमी दवरता तुज्या आजापाच्या म्हाजी मारिपात तुजी भग सगळ्यान विस्तारो दी चड क्रिस्तांव तुज्या बाळपणा मान देव दीत आनी तुजी कळनातले दैवीक मजत चडून दी संस्कृती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाटवरो तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सगळे जियत आनी राज करता ससनाच्या ससनाक नमो जेसु ख्रिस्त नमो जेसु ख्रिस्त